Goa is the fourth place for number of road fatalities in India. It's very unfortunate. Being a touristic place, the roads in Goa are very bad. Chief Minister was on the record saying that he will finish the potholes by 1st of November. No doubt, in some places potholes have been filled, but he should go around the state and you'll see that the state of the roads in so many villages is very, very bad. And that is the reason the fatalities on the roads are increasing. Second thing, if you try to cross the bridge at Agasai, it's so unfortunate that people take around 45 minutes to cross from Agasai to reach Sridham. Because both the sides, the road being narrow, it is jam-packed. They knew that the bridge would start. Why haven't they repaired the way temporarily so that the traffic is not diverted totally towards Pilar? Early morning and late, maybe after 9 o'clock, the situation is not bad. In between, one side, petrol, diesel has gone up, which government decreased a little, which is not enough. We have been saying, bring down the gas cylinders. आजपर्यंत काय करून ना आणि त्या मार्गांचेर तरी outdoor 45 minutes लोग start man 5 minutes होता है पत्ती बॉम्ब hospital झाले. You can imagine how much fuel is burnt on these roads. तेन्ना सरकाराक दोडगोड म्हणटा चीफ मिनिस्टराक के मार्ग जे पेड्डेर आसात सारके पेड्डेर जालो आसा ते बेगीन सार करपाक आनी आगशे पुलीस आनी सुबेज दवरपाक नाक्याचेर न्ही बाजरांत आनी सगळ्याक पिलार आगशे बाजरांत सो दॅट कोण थांबलो जाल्यार ताका इमिजिएटली थिंगा काडून मुखार वचपाक सो ट्रॅफिक जॅम जायना जावपाक. काँग्रेस जात तितली आमी आवाज उठयतात. आज थिंगा आमचे भुरगे बॅनर्स घेवन रावपाचे आसा पूण ट्रॅफिक बंद करता. पुणे सगळें पुंग तिकडशार उदक बिकॉज सरकाराचे it falls on deaf ears and their eyes are closed. तांकां लोकांचें पडूंकूच ना. तांकां लोक दाखयतलो आतां इलेक्शन तेन्ना. दुसरें आतां पळय माजोर्डा they have gone for acquisition. आमी जायते फावट सांगले सरकाराक माजोर्डाच्यान आनी मुखार डबल लायन आमकां नाका कित्याक थिंगा घरां आसात आनी कितें गुड्स ट्रेन आमच्यो पॅसेंजर ट्रेन येता त्यो मेजून येतात. गुड्स ट्रेन पळय येता तांकां एक 15 मिनट 20 मिनट रावन दी आनी क्रॉसींग जाय. इट्स नॉट लायक बासीस वीच गो वन आफ्टर दी अदर. पूण आमकां फ्रॉम माजोर्डा ऑनवर्ड्स आमकां ही डबल लायन नाका. जाल्यार ती ओके. तेच भशेन ह्या दोनूय प्रोजेक्ट
जे येवपाचे आसात आनी लोकांक नाक म्हणला त्यो बंद दवरात. कित्याक सरकार म्हणटा तो कितें कोत्ता त्या लोकांच्या बऱ्याक. जेन्ना लोकांक तुका दाखयलें आमचे बऱ्या न्ही तें आमकां वायट जाता तेन्ना सरकाराची कर्तव्य ड्युटी तें चेंज करून घेवपाक. हांव जाणा सरकाराक स्वप्न पडनाय, सरकार बरें आसता म्हणून करूं वता, पूण वन्स पीपल ऑब्जेक्ट यू स्टडी एंड गेट इट चेंज. नेक्स्ट आयज तशेच भाशेन हिंगा एक बिल्डींग ओपनिंग गोरायला म्हूण नियर आमगेले ओल्ड गोवा. कितले लोकांनी बॉम्ब मारली आनी सरकारान आज जे दोळे धांपल्यात कित्याक तांचे कोण वर्कर तर स्पोक्स पर्सनान गव्हर्नमेंट ना बीजेपीच्या. सियासतान जात तितले बेगीन सारकें जाल्यार आंगोडी म्हूण न्हय. You should study. Archaeological survey also should find out. आनी आमकां कोण लोकांचेर वायट केल्ली नाका. पूण if it falls within this area which comes under archaeological survey आनी CRZ प्रमाणे रूल प्रमाणे केलो ना जायत, immediately it should be demolished. And the last म्हणलोलें, I was reading की इस्कॉलां up to 8th standard सुरू करपाचें आसा. आमकां कोविड पोत्तें हाडपाक नाका. 3rd phase अजून सुरू जावंक ना, तें रेकॉर्डिंग खूंय जाल्या तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागूंक कोत्ता के you have to do it with absolute caution. जाता जाल्यार एक क्लास आज, दूसरी क्लास next day, so that there is normal norms are followed. And जात तितली बेगीन between the age of say 12 to 15 or 16 or ताचे सकयल whatever ही पळय आयिल्ले वॅक्सिन्स ही गोंयांत हाडून भुरग्यांगेली वॅक्सिन सुरू करची. एकोद्दां लोकांक जाय आवय बापायक ते भुरग्यांचें शिक्षण जावचें, पूण एट द सेम टायम तांकां भंय आसपाक जायना मुगेलो भुरगो गेलो तो येता आसून कोवीड घेतली. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां दोळे उगड्यात आनी जाता तितले बेगीन हें सुरू करात भुरग्यांक इंजेक्शन करपाक. कित्याक आमकां उगडास आहा जेन्ना 60-70 लोक ड्यू टू लॅक ऑफ ऑक्सिजन मेले गोंयांत, ओजरांनी देशांत मेले. तुगे सरकाराक they had the guts to say एकूय मरूंक ना म्हूण गोंयांत आनी देशांतूय मरूंक ना. हे भशेन असलें आमच्या भुरग्यांक जावपाक नाका. Any question? So these two linear projects, power transmission, will the party, Congress party scrap them if you will come to power? How you all will go about this since the vote is being? See, we will scrap that. That's what our party has said. If there is utmost necessity, then a panel will study. But as it is, it will be scrapped. As far as Majoda to Vasco line is concerned, there is no yes. Totally we are against. कित्याक एअरपोर्ट जालोल्या एक गुड्स येता त्याच्यान 15 मिनट रावपाक कितें गुस्ता जाता, म्हाका हॉटेलांत व्हरपाक कोत्तात तुमी. But legally speaking, can you stop it once if the land is acquired by the present government? You can give back.
you can give back to the public. You don't want that to be utilized for something else. Don't think when you acquire, people are happy. But necessity necessity has no rules. Now, when people are brought to our notice, કે એ નાકા કે ગોરા vibrator પેડે દરતી, and it's not a necessity of the hour. Amunan somebody born good. Think tamle, we rule kere, think tamle, gedi magi. Thank you.